एक पेड मा के नाम हे वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जो आसा तो सेलिब्रेशन प्रत्येक गोंयाक भितर केल्लो वयता आनी तितून पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा तितून IRB आसतले बाकीचे सगळे हे आसतले हे सगळे जे झाडां लावपाचें काम जे आसा ते वर्षे पद्दती प्रमाणे करता आनी वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जेन्ना आसा तेन्ना आमी पळयतात की ही झाडां लावपाचें काम जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात चलता आनीक झाडे जगवा झाडे वाचवा हे आनी पर्यावरण खंय तरी सांबाळून दवरप हो तितूंतल्यान एक उद्देश आसा। आमी सांग्याच्या कोर्टा कडेन जे आसा IRB कॅम्पस जो आसा थंय आयज जे कुडचडे पुलीस आनीक सांगे पुलीस यांच्या संयुक्त विद्यमान तशेंच पत्रकार यांच्या संयुक्त विद्यमानान हांगा झाड लावपाक येयल्ले आसा आनीक जितेंद्र नायक जो आसा PI सांगेचो आनी इन्चार्ज कुडचडे पुलीस स्टेशन आनीक दोन्ही टिमी मेळोन तशेंच IRBचो हांगा फोर्सो आसा तेवूय बीन तेंचोय PI जो आसा तेणी मेळोन हांगा आनी तशें आमचे एंड्रू आसतले बाकीचे PSI आसतले तेंच्या संयुक्त रित्यान आनी पत्रकार जे आसा तेंच्या हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान ही झाडां लावपाक येयल्ले आसा आनीक हेजी पयलीं जी झाडां लायल्या आमी पळयतात ही झाडां वाडलेली आसा चिकूची आसतले आंब्याची आसतली बाकीचे कलम जी आसा पेरू ही सगळी हांगा वाडलेली आसा काजूय वाडलेले आसा आनी हांगा जे IRB कॅम्पस जो आसा थंयचे पुलीस आसा ते बरे पैकी हांगा पावसा दिसा उदक जे आसा ते उदक घालून तांकां तेंची वाड करता मग पर्यावरण खंय तरी पर्यावरणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनीक आमचें जीवन जर खंय सफल जातलें आनी पावसाचें जर आमकां आगमन जर ते पद्दतीन जाय जाल्यार अशीं झाडां लावप हें प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा। जितेंद्र नायक जो PI आसा तेणी सांगलें आसा की प्रत्येकान एक झाड लावप आनीक एक झाड हें आपल्या आवयच्या नांवान अशे पद्दतीन झाडां जर लायली जाल्यार पर्यावरण आनीक आमची सौंदर्यकाय ही ह्या ग्रीनरींतल्यान हांगा दिसून येतली। इन गुवाहाटी उदय देयकर सांगे। एक पेड मा के नाम हे वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जो आसा तो सेलिब्रेशन प्रत्येक गोंयाक भितर केल्लो वयता आनी तितून पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा तितून IRB आसतले बाकीचे सगळे हे आसतले हे सगळे जे झाडां लावपाचें काम जे आसा ते वर्षे पद्दती प्रमाणे करता आनी वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जेन्ना आसा तेन्ना आमी पळयतात की ही झाडां लावपाचें काम जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात चलता आनीक झाडे जगवा झाडे वाचवा हे आनी पर्यावरण खंय तरी सांबाळून दवरप हो तितूंतल्यान एक उद्देश आसा। आमी सांग्याच्या कोर्टा कडेन जे आसा IRB कॅम्पस जो आसा थंय आयज जे कुडचडे पुलीस आनीक सांगे पुलीस यांच्या संयुक्त विद्यमान तशेंच पत्रकार यांच्या संयुक्त विद्यमानान हांगा झाड लावपाक येयल्ले आसा आनीक जितेंद्र नायक जो आसा PI सांगेचो आनी इन्चार्ज कुडचडे पुलीस स्टेशन आनीक दोन्ही टिमी मेळोन तशेंच IRBचो हांगा फोर्सो आसा तेवूय बीन तेंचोय PI जो आसा तेणी मेळोन हांगा आनी तशें आमचे एंड्रू आसतले बाकीचे PSI आसतले तेंच्या संयुक्त रित्यान आनी पत्रकार जे आसा तेंच्या हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान